बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. मोगाच्या भावांनो भयणींनो, अद्वेंत काळाचो क्रिस्तानाच्या काळाचो दुसरो हप्तो आमी आरंभ केलेलो आसा आनी सोम्याच्या येण्याक वाट बरी तयार करूंक ह्या हप्त्यांत आमकां उलो मेळ्ळा. सोमीस आमकां कृपा दिता ताच्या वाटेन सोमकोंक, ताच्या मोगांत आमी जियोंक. तर त्या सोम्याक आमी बोप सक्रामेंतांत बोवडा मोगान स्वागत करया, ताका नमन करया. गावन गीत नमस्कार महिमा सर पदवेदाराक. दिनवासता हांव तुका धनिया, वाकणता हांव तुका रचणारा, हर्सिता हांव तुका बापा मोगाळा म्हणून ताका आमी स्वागत करया. आमच्या गायनाच्या बुकांत गीत संको K7 पान संको 151 पेज 151 K7. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. नावाडतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकणतां तुका रचणारा, उल्हासतां कृपे सागोरा. नावाडतां तुका सोमिया, दिन वाचतां तुका धनिया, वाकणतां तुका रचणारा, उल्हासां कृपे सागोरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. हर्षित हांव तुका बापा मोगाळा, वंदीत हांव तुका जेजू दयाळा, वर्णीत हांव तुका आत्म्या बळवंता, गाजयत हांव महिमा त्रिएका देवा. हर्षित हांव बापा मोगाळा, वंदीत हांव जेजू दयाळा, वर्णीत हांव आत्म्या बळवंता, गाजयत हांव महिमा त्रिंदरा. हर्षित हांव बापा मोगाळा, वंदीत हांव जेजू दयाळा, वर्णीत हांव आत्म्या बळवंता, गाजयत हांव महिमा त्रिंदरा. नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्पोद्वेदारा. मोगाळ बापा, या सकाळच्या वेळार आमी तुका नमन करता. सोम्या जेजू तुका आमी प्रणाम करता. देवा पवित्र आत्म्या तुका आमी वंदन करता. त्रिएक देवा तुजी स्तुती करून आमचे जिवीत तुका आमी भेटयता. नामान तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू क्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका
तुका त्रिएक देवा, नमन तुका देवा बापा, प्रणाम तुका जेजू ख्रिस्ता, वंदन तुका पवित्र आत्म्या, स्तुती तुका त्रिएक देवा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, नमस्कार महिमा सर्वोद्वेदारा, सर्वोद्वेदारा, सर्वोद्वेदारा. हालेलुया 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 हालेलुया. सर मान, सर पदवी, सर महिमा फोजल्ल्या बापा पुता पवित्र आत्म्या त्रिएका देवा. तुझ्या या पवित्र अर्पणांत तू आमकां सकाळच्या वेळार हाडलाय. हो दीस तुझ्या अर्पणांत रावून आराम करचे वर्तें भाग ना फोव जाल्ले आमकां तुवें फोव केलाय. मोगळ बाबा, किती वर्ती तुजी दया, तुजी खाकुलता मा पातक्या पासत. तुजो तो दैवीक मोग या सकाळच्या वेळार आमकां साकोंक तुजी कृपा आमकां तुवें दिल्याय. आमच्या काळजांत, आमच्या मनांत सभार चिंतना आसात, राटावळी आसात. ते सगळे एक घडीभर पयस दवरून सुम्या तुझ्या पवित्र अर्पणांत वो वेळ करसूंक तुझे कृपा दिल्ल्याक ह्या वेळार तुका आमी अर्गां दिता. तुझ्या अंगणान करसूं एक दीस हेरा कडेन करसूंच्या 1000 दिसां प्रास भोंवरतो म्हूण तूं आमकां सांगताय. ह्या सकाळच्या वेळार त्याच तुझ्या मोगांत थीर रावूंक सोम्या आमी तुजी कृपा मागता. आमच्या एकल्याच्या जिवितांत तुजें तें बरेंपण आमी वळखून घेता. निरंतरी तुजी स्तुती करून तुजी महिमा गावंक आमी आशेता. तुझ्या आश्रयाखाल, आदाराखाल रावून जी योजना तुवें आमचे खातीर केल्ली आसा त्या योजना प्रमाणे आमच्या जिविताची मेठा काडूंक सोम्या तुजी कृपा आमी मागता. तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता. तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता. आयच्या दिसा, फाल्यांच्या दिसा, परवाच्या दिसा कितें आमकां राखून आसा तें आमी नेना सोम्या. पूण कितें तुवें आमचे खातीर मांडून दवरलां तें हर एक आमच्या बऱ्याक पडाशें करता म्हणून सोम्या तूं आमकां बसयताय. त्याच तुज्या सता प्रमाणे जियोंक सोम्या तुजी कृपा आमकां दी. फाल्यां कितें घडा तें हांव नेना. फाल्यां कितें घडात तें हांव
उनेना पुरो तुजो मोग म्हाका हे हांव जाणा पुरो तुजो मोग म्हाका हे हांव जाणा तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव वाशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव वाशेता दुखाच्या कोणात संसार बुडून गेला दुखाच्या कोणात संसार बुडून गेला सुखाच्या राजाक तुझ्या भोव आशेला सुखाच्या राजाक तुझ्या भोव आशेला तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता ओय सोम्या तुज्या मोगान सदांच रावोंक हांव आशेता तूंच म्हजो आधार जावन आसाय तूंच म्हजो आसरो जावन आसाय तूं म्हणटा हांव जावन आसा दाखवाल तुमी फांटे म्हजे ते एक जावन रावल्या खरीत तुमी फळ दिवंक शकनात सोम्या सदांच तुजे ते एक जावन तुका मानून तसली फळां दिवंक आमकां तूं बळवंत कर का तुज्या कृपेन बस सोम्या तुझे बिन कितें हांव करूंक सकना तुझे बिन कितें हांव करूंक सकना तुजे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुझे शिवाय कोणूच आधार म्हाका ना तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता ह्या संवसारांत तुमकां खंत बेजार आसतलीच म्हूण सोम्या तुवें म्हणाय पूण धैर्य घेया भियेनाकात हांव तुमचे सोबे आसात हांवें संवसाराचेर जैत वेला पळय सोम्या हर एका वायटाचेर जैत वरच्याक निरंतर तुजी कृपा तूं आमकां दिताय आज तुजें दर्शन तूं आमकां फोव कर शांतीच्या वाटेन चलोवंक सोम्या तुजी कृपा आमकां लाभय तुजो आदार आमकां लाभय सोम्या दर्शन दी सोम्या वळका कुतीन तुज्या दर्शन दी सोम्या वोडका कुदीन तुज्या शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या शांती लाभय दयेन आत्म्याक म्हज्या तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूं सोम्या जेजू हांव आशेता तुजो मोग करूंक सोम्या जेजू हांव आशेता आयच्या दिसा ह्या सक्रमाच्या आराधना वेळार आमच्या मदें जल्म दिवस आचरण करच्या आमच्या भाव भयणीचो उडास करता हांव तांच्या पासून सोम्याक आमी अर्घां दिता हांव आज जल्मा दिवस करची आसात इयान वर्नल डिसोजा बोंदेल थावन विन्सेंट मॉरस कुडुपुतावन 30 वर्सांचो जल्मा दिवस आचरण करता नितीन क्रिस्टोफर डिसोजा सौदी अरेबिया थावन आमचे सगळे आमच्या कुटुंबांत आमच्या मोगाची कोण आसात जल्मा दिवस आचरण करच्या तांकां हर एकल्यांक सोम्या समोर आमी दवरया सोम्या जेजूय आमच्या भाव भयणीचे तुजे आशिर्वाद घाले जिविताचे देणे तुवें तांकां दिलाय आनी तेच देणे तांचे संगी रावन तुवें सदांच सांबाळून चलोवन वेलाय जे कृपेन तुवें तांकां नेठयलाय त्या मुखल्या जिवितांत सोम्या तूंच तांचो सांगातीचा सर वायटा विज्ञान वरात हांव सोम्या तांकां तूं निवारे तुज्या कृपेन जिवनचे भाग हे आमच्या भाव भयणीक सोम्या तूं फोव कर सांगता आज आमी सोम्याक अर्घां दिता हांव
सबाज नंगसर आमकां तांकां लाभिल्ल्या बरेपणा पासत उपकारा पासत सोम्याक अर्गां पाठोवंक सांगल्यात. सेलेस्टीन गोन्जाल्वीस नेरूल तावनू, अश्विन आनी कुटुंब, शांती पिंटो आनी कुटुंब मंगलोर तावनू, विक्टोरिया पिरेरा आनी कुटुंब वालेन्सिया तावन, जॉयस रीना रस्किन्या बोंदेल तावन. सोम्यान बरेंपण केल्ल्या खातीर अर्गां दिता. लिना मस्करेनस मंगलोर बरी भलायकी लाभिल्ल्या पासत आनी बेसवा लाभिल्ल्या पासत अर्गां दिता. असुमता आरान्ना मिरा रोडू, जेजू थावन मोरये थावन मागले उपकार मेळिल्ल्या पासत अर्गां दिता. आयरीन आनी विन्सेंट रेगो कोविड रिपोर्ट नेगेटिव्ह लाभिल्ल्या खातीर अर्गां दिता. रेमेडियस देसा तशेंच सबार जाणांक आमकां सोम्यान ताचे सर आशिर्वादां फोव केल्यात. सबार जाणांची कामां अर्द्या रावलेली ती पोंताक पोवच्याक सोम्यान आधार दिल्लो आसा. कितले जाणां पासून हांगासर ह्या पवित्र सक्रामेंता मुखार आमी मागलेले तांच्या विविध गरजा पासत, पिडेशीर नाशिल्ल्या पासत, भुरग्यांचे देणे लाभच्या पासत, काम मेळच्या पासत आनी हे सबार गरजां पासत मागिल्ले सोम्यान धराळ मोपान ताच्या आशिर्वादां देणी आमकां दिल्यात. ह्या सर पासत सोम्याक आमी अर्गां दिवया. अर्गां तुका सोम्या जेजू, होगळाप तुका सोम्या जेजू, तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, स्तुती तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, महिमा तुका सोम्या जेजू, वाखणी तुका सोम्या जेजू, वाखाणी तुका सोम्या जेजू, वंदन तुका सोम्या जेजू. वंदन तुका सोम्या जेजू. हालेलुया, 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 हालेलुया. हालेलुया. मोगाच्या भावनो भयणीनो, आज आमी नियाळ करचे देवाचें उतर किर्तन 119 40 आनी 9 वळी तावन 50 आनी 7 वळी पर्यंत. थंयसर देवाचें उतर आमी वाचता आसतना आमी एक वर्तें सत समजून घेता. देवाचें उतर सांगता, तुजें उतर म्हाका जिवीत दिता म्हणून म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवून मेळटा. तुजें उतर म्हाका जिवीत दिता म्हणून म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवून मेळटा. तुज्या साकराक तुवें दिल्ली भासवणी मनान धर, ताचे वरवीं तुवें म्हाका बरवसो दिलाय. मोगाच्या भावनो भयणीनो, हांगासर 2 संगती आमकां भोव अर्था बरे रितीन सांगल्यात. देवाचें उतर, जिवी दिवचें तें उतर आमी स्विकार करता आसतना बरवसो मेळटा आनी बुजवून मेळटा. ह्या संवसारांत सबार जाणां निराश जातात. कितलेच जाणां हांगासर आमकां तांच्या निराशपणान मागोवंक सांगतात. जिणे सबार कश्ट आयिल्ल्या वेळार, कश्टा वयर कश्ट आयिल्ल्या वेळार, पिडे वयर पिडा आयिल्ल्या वेळार, कितेंय चिंतिल्लें काम जायनातल्या वेळार मनीस एका तरान देदेस्पो जाता, खंगास जाता. पूण देवाचें उतर स्पश्ट आमकां सांगता की आमी त्या उतराचेर नियाळ करून उतर कितें सत आसा तें स्विकार करून जियोंक फुडें सरल्या वेळार एक नवो बरवसो आमचें तें उदोवन येता. ह्या पवित्र जाग्यार मोगाच्या भाव भयणीनो, फाटल्या 17 वर्सां जावन कितलेशे जाणांनी ही साक्ष दिल्ली आसा की हांवें जिवचेंच नाका म्हणल्या बरें म्हाका भोगुल्लें, म्हजें जिवीतच अर्थारहीत म्हूण म्हाका भोगुल्लें. पूण सोम्याच्या उतराचो नियाळ करता आसतना त्या वेळार म्हज्या काळजांत एक विशेश भरवोसो उदोन आयलो. आज म्हजें जिवीत अर्था भरीत जालां. देवाची एक योजन म्हज्या जिवितान आसा म्हणलें सत हांवें समजून घेतलां आनी त्या योजना प्रमाणे जियोंक हांव फुडें सरतां. मोगाच्या भाव भयणीनो, असले साक्षी देवाक वर्ती महिमा दिवचे तुजो साक्षी आमकां कितल्या वर्तां मापार हांगासर आयकूंक मेळ्ळ्यात. कित्याक देवाचें उतर बरवसो दिवचें उतर जावन आसा.
कसलेही ती परिस्थिती आमच्या जिवितांत जावं मोगाच्या भाव भयणीनो, त्या परिस्थितींत हांव न्हू आमकां भायर हाडून वाट दाखोवचो आमचो सोमी जावन आसा. तेच वाट ताच्या उतरा मुखांतर तो आमकां दाखयता. दुसरें देवाचें उतर आमकां सांगता, तुजें उतर म्हाका जिवी दिता म्हूण म्हज्या कश्टांत म्हाका बुजवून मेळटा. विशेश तराचे कश्ट दूख मोगाच्या भाव भयणीनो आमी अनुभव करता आसतना आमी बुजवून आशेता. कुटुंबांत मरण जाल्ल्या वेळार कुटुंबाचे सांडे बोदुकेस्त आसतात. बुजवून ती आशेतात. मनशात हांव आमकां बुजवून विविध रितीन मेळटा, तरी मोगाच्या भाव भयणीनो खरी बुजवून आमकां मेळची आमच्या सोम्यांत हांव. पळोवंक जाल्यार आमी वांजेलांत थंयसर जो वांजेल 11 स्वर जेजू मार्था आनी मोरी हांच्या घरा पावलो. लाजारस तांचो मोगाचो भाव अंतरलेलो. 4 दीस जाल्ले दुकांत आशिल्ली मार्था आनी मोरी. आनी त्या वेळार देवाचें उतर सांगता, जेजू थंयसर लाजरसच्या फोंडा कडेन रावन रडलो म्हणून. जेजू रडलो कित्याक जेजू समजून घेतलें तें दूख मार्था आनी मोरयेचें तांच्या एकल्याच भावाच्या त्या मरणा थंय. आनी जेजून रडोनूच तो रावना, लाजरसाक ताणें जिवंत उठयलो. बुजवून खरी बुजवून ताणें दिली. तसो जेजू मोगाच्या भाव भयणीनो आमकां हर एकल्यांक पुनर्जीवन जाल्लो तो नव्या जिविताचो भरवोसो दिता. ती बुजवून ती खरी सोम्यांत मेळची जावन आसा. कित्याक ताच्या उतरांत चलोवंक, ताच्या उतराच्या सता प्रमाणे जियोंक आमी फुडें सरता. तर आज येसू उतर आमी नियाळटा आसतना सोम्याक आमी सांगया, सोम्या तूं जावन आसाय म्हजो खरो भरवोसो. तुजे विने म्हज्या जिवितांत भरवोसो ना. सबारपटी म्हज्या जिवितांत सोम्या हांव चलवता. विविध तरांच्या अडचणीक हांव वळख जाता, कश्टांत हांव सांपडटा. आनी त्या वेळार सोम्या तुजो म्हजो भरवोसो जावन, म्हजो भद्र आसरो जावन, म्हाका धैर्य दिवचो म्हजो रक्षक जावन, म्हज्या जिणेच्या ह्या झुजांत जैत दिवचो म्हजो सडवंदार जावन सोम्या तुका हांव स्विकार करता म्हणून ह्या वेळी सोम्याक आमी सांगया. ह्या गिता मुखांतर गीत संको E12 पान संको 50 आनी 3 पेज 53 E12. तूं सोम्या भरवोसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणे झुजांत जैत दिवचो. तूं सोम्या भरवोसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणे झुजांत जैत दिवचो. दावीद राय सांगता किर्तन 20 आनी 3, काळका फालक्यांत हांव चलोन तरी हांव वायटा भिवचो ना. कित्याक सोम्या तूं म्हजे संगी आसाय. तुजो दांडो आनी तुजे भेट म्हाका धैर्य दितात. भेना कसले संस्कार रास जाल्यारी, वारे वादळ भोंवती उठल्यारी, फांकय उजवाड दयेन मोजे तुजो, तुजे सोम्या भरवोसो. तूं सोम्या भरवोसो, तूं सोम्या भद्रास्रो, रक्षक तूं धैर्य दिवचो जिणे झुजांत जैत दिवचो. सोम्या आमच्या कुटुंबात आशिल्ल्या सर आमच्या पिडेस्तांक, विविध तरांच्या वायटा सांपडल्या आमच्या भाव भयणीक, बांदपासून आशिल्ल्या आमच्या भाव भयणीक,
विशेष तरेचे दूख अनुभव करचे आमच्या भावा भयणीक सोम्या ह्या वेळेर तुका आमी भेटयता एकसरपण आसल्या हर एकल्या सोम्या तुका आमी समर्पण दिता निरंतरी तुजेर आमची दिस्त घालूंक सोम्या तुजी कृपा दी केदींच तुजे तोंड पयस आमकां दवरिनाका सोम्या तुज्या मोगाच्या वेंगेत आमकां रावन सोम्या तूं चलोवन व्हर एक सुरो तर पळयनार हांव वाचल्यारी कांटे कुंटे कितले मेळ्ळ्यारी दिसकार सोना केदीस तुजे वयली वाट बापा थंय वन पावची तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या भद्राश्र रक्षक तूं धैर्य दिवसो जिन येजूजा जय दिवसो आमच्या जिन येजूजान आमकां जय दिवसो रक्षण दिवसो आमचो सोमी त्या सोम्याक आमच्या कुटुंबांत अंतरलेल्या सर आमच्या भावा भयणीक ह्या वेळेर आमी समर्पण दिवया मरण जाल्या वेळेर दुखें आसलेल्या आमच्या भावा भयणीक सोम्याक आमी भेटया आजून प्रत्येक तरान मागता हांव देवादीन मेरी मास्करेनस मँगलोर टावन पुलगत्रेंतल्यात पासून ते मागता मागोवंक सांगला शांती नोरोना कुवेट आनी सिल्विया डिकॉस्टा कुवेट मागता आमी मार्सेलीन डिक्रूज मरणाचो वार्षिक दिसार उडास करता हांव बेळमान टावन मागता हांव देवादीन सिल्वेस्टर देसा विक्रोली टावन मागता हांव देवादीन कॉसिस तावरो बचपे टावन देवादीन पीटर नोरोना आत्तूर टावन देवादीन बेनेडिक्टा डिसोजा मुंबई साल्वादर लोबो महागुंडी देवादीन हेनरी लोबो अंधेरी ताच्या 7 वर्साच्या जल्मा दिसाच्या उडासाक कुटुंबांत अंतरल्या सांद्या पासून आमी मागता हांव मागोवंक सांगला आश्विन आनी कुटुंब तशेंच लिना आल्फ्रेड मार्टिस बेंगलोर लुसी डिसोजा मणिपाल आनी जोसेल डिसोजा मुल्की मागता आमी आज देवादीन चार्ल्स आनी सिलेस्टीन डिसोजा किन्नीगोळी देवादीन बेनेडिक्ट आनी फ्रांसीस डिसोजा निर्मार्गा देवादीन मॉन्टी सल्डाना मँगलोर देवादीन आग्नेस मेरी सल्डाना मँगलोर देवादीन जेनेविव लोबो मँगलोर देवादीन लॅन्सी लोबो मँगलोर देवादीन फेलिक्स डिसोजा मँगलोर देवादीन अपोलिन डिसोजा मँगलोर देवादीन लॉरेन्स डिसोजा आनी मायकल पिंटो हे आमच्या भाव भयणी सोवे सर कुटुंबांत आमच्या धरल्या हर एकल्याक आमी समर्पण सोम्याक दिवया सोम्या ते सस्नीक जिवीत तांकां लाभो दी म्हणून आमी मागया मोरना कित्याक तर हांवें भियोंक जाय कश्टा वावटी कित्याक तगसूंक जाय तुजे दवरल्यार समजो सस्नीक जिवीत जोडटलो तूं सोम्या बरवसो तूं सोम्या भद्राश्र समय समोर आमकां समय गलती करुया समयाचे आशिर्वाद आमी स्वीकार करया
प्रवेश गीत आम्ही गाऊया. दैवी गायना बुकांतावनो गीसंको ये 7 पानसंको 20 आणि 1. त्या काळजान मंदिरान तुझ्या येता सोम्या निर्मोळ बलिदान भेटयता पातकामचे सोम्या मिरळता ओढा मोनान तुका लाभता सुकून गेल्यो शेळयो आमी सर जावन आसा तुझ्या आदाराचे सोम्या पातयेवन आसा भक्तीन तुझे लागीं सोम्या आमी आयल्यान सर्वेस्परा देवा तुजो आदार मागता. बापाचे आणि पुताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावे आमेन. आमच्या सुम्या जेजू ख्रिस्ताची कृपा देवासमोर आणि पवित्र आत्म्याचो एक वा तुमचे सवे असो. तुमचे सवे आसो. क्रिस्त देई म्हणजे मोगाल बाबानो आणि बहिणीनो ह्या सकाळच्या वक्ता आम्ही सव ह्या वेदी भोंगती एकठांय जाल्या जेजूच्या पवित्र बलिदान वांडेल जमच्याक आज इगर्ज माता भगवंत एम्ब्रोस हाचे परब आचरण करता. 339 इसवेन जल्मालो तो ताचो बापूय रोमाचो एक क्रिस्तांव. रोमाच्या एका उंचल्या हुद्याचो आसलो. स्पेन आनी ब्रिटन प्रांत्याच्या एक प्रिफेक्ट जावन आसलो आनी थंयसर तो काम करनासतना ताचो बापूय मरण पावता आनी उपरांत ताचे कुटुंब फाटीं रोमाक येता. थंयसर एम्ब्रोस ताचे शिकप मुंदार मुखार वता. थंयचो एक कानून तो शिकता. ताचे कानून इतले बरें आसले की तांचो बिस्प आनी तांची गव्हर्नर एम्ब्रोसाचे ताचे कानून पळोवन ताका उत्तरा इटालीचो गव्हर्नर जावन वेंचून काडटात. ताचे मायपाची चिनी आनी न्यायबद्ध चिने वरवीं तांचो सबार लोकांक ताचे थंय एकवटायता. उपरांत तांचो म्हणजे मिलानाचो बिस्प देवादीन जाता. तो लोकां मदें 2 पंगड जातात. तांच्या मदें कन्फ्युजन जाता. तो एम्ब्रोस सगळे लोकांक सांगत हाडटा ताच्या मायपाची जिवी मुखांत्र ताच्या मायपाची उतरां मुखांत्र ताच्या न्यायबद्ध कानुना मुखांत्र. आतां मुखार कोण बिस्प जावनचो एक सवाल तांच्या मुखार आसता. तो एकलो धाकटो भुरगो सांगता आम्ब्रोस जायचें आमचो बिस्प आम्ब्रोस जायचें आमचो बिस्प. त्या भुरग्याची आशा सक्क लोक म्हणून घेता. तो ताचे रिक्वेस्ट पापा साहेबा कडेन वता. तो आम्ब्रोसाक पवित्रस्थानी मेळोंक ना ह्या जागी जावंक ना. ताचे उपरांत ताका पवित्रस्थान दितात आनी ताका तरबेती दितात आनी ताका येजाकी दिसा मेळटा आनी ताका मिलानाचो बिस्प जावन नेमिरतात. एक बिस्प जावन लोकांची बरी संवाद करता. दुबळ्यांक तो जाय जाल्ले वस्तू तो दिता. पिडेसन सेवा तो करता. हो आम्ब्रोस संत अगस्टिनाच्या परिवर्तनाक
काण जाल्लो व्यक्ती जावन आसा. तोच आमरस आमच्या जिविताक एक आदर्श जावन दी. देवाच्या कुशेक ताणें कल्तीमान गेली, तशेंच आमी आमच्या देवाच्या कुशेक मान घालूंक तो आमकां आपोवन दिता. हे पवित्र रितीन पवित्र परिधान भेटवच्याक आमकां आमी तयार करया. आमची पातकां आमी वळखून घेवया आनी सांगात आमी म्हणया, हांव पातकी सर्वसदा देवा आनी तुमकां बाबा भयणीनो सगळ्या उसाक सांगता, मनान चिंतून तनाव विसरून वाट धरून आनी बरें सरून हांवें जायती पातकां केल्यात. हो म्हजो अपराध, हो म्हजो अपराध, हो म्हजो बरो अपराध. ह्या पुस्तकांत सास आमकां मरये सगळ्या दिताक आनी भक्तांक आनी तुमकां बाबा भयणीनो म्हजे खातीर आमच्या श्रेष्ठ देवा लागीं विनंती करात म्हूण प्रार्थना मागता. सर्वदा देव आमची काकूत करून आनी आमची पातकां बोगसून आमकां सुसण्याच्या जिविताक फावो. Somia kakutka, somia kakutka, Krista kakutka, Krista kakutka, somia kakutka, somia प्रार्थुया. देवा भगवंत अमरसाची क्रिस्ती धर्माचो साक्षी आनी धैर्यादी गौरव तुवें केलोय. तुजे पवित्र सभा जन्मयन इंतरसन चलोवंक तांचे असले तुज्या खालसा सारके गवळे उपसय. आमच्या सुमयान तुज्या पुताचे क्रिस्त वरवीं तो करो देव. तुजे सगळें पळयतात म्हण एकवटान जियेता आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससना. आमेन. इजाइया प्रवाद्याच्या पुस्तकांतलें वाचप. बुजवण दिया, म्हज्या परजेक बुजवण दिया म्हणटा तुमचो देव. जेरुसलेमाच्या काळजागडें उलया आनी तिका परगट करा. तिच्या साखरेचे दीस सोंपले, तिच्या अपराधांचें फारीकपण दिवन जालें. सगळ्या तिच्या पातकांक सर्वेस्पराच्या हातांतली धोडी ख्यास्त तिणें भोगली. एक ताळो बोब मारता, अरण्यांत सर्वेस्पराक एक वाट तयार करा. पाड पडलेल्या प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक फालकें भरोवन येवं दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समातळ जावं दी. उंच सकल सुवात सपाट जावं दी. फोंड फोंडकुलां आसलेलो जागो मैदान जावं दी. तेन्ना सर्वेस्पराची महिमा परगट जातली आनी अख्ख्या मनशाकुळाक ती दिसतली. कित्याक सर्वेस्पराचें तोंड उलयलां. एक ताळो सांगता, परगट कर. आनी हांवें विचारलें, कितें परगट करूं? अख्खे मनशाकुळ म्हळ्यार तण आनी सगळी ताची सोबाय शेतांतल्या फुलाचे सोबाये सारकी. सर्वेस्पराचो स्वास तांचेर पडटना तण सुकता, फूल बावता. खरेंच लोक म्हळ्यार तण, पूण देवाचें उतर सदांच तकता. सियोनाक बरी खबर हाडटल्या दुता, उंच पर्वताचेर सोडून वच. जेरुसलेमाक बरी खबर हाडटल्या दुता, व्हडल्या ताळ्यान बोब मार. भिरांती विणें बोब मार आनी जुदाच्या शारांक सांग, हांगा आसा तुजो देव. पळय, सर्वेस्पर आपल्या पदवेन येता. आपल्या बळिश्ट बावळ्यान तो अधिकार चलयता. ताचें इनाम ताचें सवें आसा. ताच्या सैताचें फळ ताच्या फुडल्यान वेता. एका गवळ्या भाशेन तो आपल्या हिंडाक सरयता. आपल्या हातांनी तो शेळयांक एकठांय करता. आपल्या हरद्या लागीं धरून तांकां तो व्हरता आनी दूद दितल्या बकरियांक जागृतायेन सोलोवन व्हरता. देवाचें उतर हें. देवाचे ओडुपकार. श्लोक. आपले आमचो देव पदवेन येता. आपले आमचो देव पदवेन येता. सोमयाक एक नवें गीत गाया. पृथ्वेच्या निवासान सर्वेस्पराक वाखाणा. सोमयाक नावाडा, ताच्या नांवाक होगलाप दिया. आपले आमचो देव पदवेन येता. ताचे सोडवणे विशान दिसान दीस परगट करा. जानांगा मदें ताची महिमा गाया. सर लोकां मदें ताची विचित्रां गाजया. आपले आमचो देव पदवेन येता. सर्वेस्परस आमचो राजा. समेस्तांक न्याय निती काल तो चलोवन व्हरता म्हूण जानांगा मदें परगट करा.
आपले आमचो देव पदवेन येता तर ताचे हुजरी सर्ग सगळो उल्लासूं आख्खो संवसार आनंद बगूं दर्यो आनी तांतलें सगळें संतोशान गरजूं भूंय भाट आनी तांतलें सगळें उल्लासाची बोब मारूं रानांतलीं रूख झाडां संतोशाचो नाद उठोवं आपले आमचो देव पदवेन येता कित्याक तो येता संवसारांत न्याय नीत स्थापीत करूंक नितीन लोकांची मंजबी करूंक स्वताच्या वाटेन जनांगांक चलोवन व्हरूंक आपले आमचो देव पदवेन येता उदकार उबे रावत Alleluia, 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 Alleluia. सोमयाचो दीस लागीं पावला आपले आमची सोडवण करूंक तो येता Alleluia, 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 Alleluia. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसूं तुमचे सोवे आसूं मातेवा फरमाने जेजू क्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका येसुया. जेजू आपल्या शिसांक सांगी लागलो तुमी कितें म्हणटात एक मनशाक 100 बोकडे आसात म्हणया तांचे मदलो एक बोकडो सांडून वचत जाल्यार हेर 99 दोंगरार सोन्नू सांडून गेल्ल्या एकाक तो सोदून वचनावे आनी तो ताका मेळत जाल्यार सतस हांव तुमकां सांगता सांडून वचनातल्या 99 प्रास हाचे वयर तो चड संतोश पावता. तेच परी ह्या ल्हाना मदलो कोणूच एकलो नाश जायनाये म्हणून तुमच्या सर्गींच्या बापाची खुशी. देवाचे उदर हे वखली तुका क्रिस्ता. क्रिस्त ती म्हज्या मोगाल बाबानो आनी भयणीनो इसाया प्रवादाचो बूक म्हणटा आसतना आमच्या मदीं येता 7 आनी 6 अध्याय. ह्या एका बुकांत 3 भाग आसात. पयलो भाग जावन आसा अध्याय 1 तावन 30 आनी 9 म्हणसर ह्या अध्यायांनी प्रवादी बॅबिलॉनच्या बंदिरेंत आसा लोक बंदिरेंत आसा लोक कश्ट जाता तसल्या कश्ट जाल्ल्या लोकांक बरवसो दिता. एक दीस तुमी हांगा जावन भायर वेतल्यात तुमच्या माय गांवांक तुमी वेतल्यात हो बरवसाची उतरां. आनी दुसऱ्या भागांत म्हणजे अध्याय 40 तावन 50 आनी 5 ह्या अध्यायांत इस्रायल परसा बॅबिलॉनच्या बंदर तावन आपल्या माय गांवांक वेतात. ते वाटेर आसात. त्या वाटेर वेत आसतना प्रवादी तांकां बरवसो दिता. आतां तुमी तुमच्या माय गांवांक वेतात तुमच्या देवतेंबला तुमी वेतात थंयसर वेत आसतना पाड पडलो तो गांव तुमी पळयतल्यात. तुमच्या त्या माय गांवांत कोणूच नासले फाटल्या 12 वर्सांनी. तुमच्या त्या शेताचो बाटाचो तुमकां वळख मेळची ना. रानां बरी ते जावन आसात मरुभूमी बरी ते जावन आसात आनी तुमी थंय गेले तक्षण तुमी त्या जाग्यार वचून पावतल्यात आनी तो जागो परिवर्तन करतल्यात नव्या जिवान तुमी भरतल्यात. त्या देखून आयचे वचपा आयचे पयले वचप आनी एमच्या 2 हप्त्यांनी आमी ह्या विशयान जायते आयकतले हांव ताच्या विशयान नियाळ करतले हांव. त्या देखून आयचे पयले वचपाक सांगता आर्यानंद सरस्वराक एक वाट तयार करा. पाड पडलो प्रदेशांत आमच्या देवाक एक नीट रस्तो करा. हर एक पलकेपण येवन दी. हर एक पर्वत आनी दोंगर समतल जावन दी. हे समतल पलके हे केवळ जगाच्या विशयान न्ही तांच्याच खालसाच्या
तांच्या जिवितांत तांचे जिवीत एक पालके पडले जावन आसा तांचेच खालसांत तांच्या जिवितांत पर्वत जावन आसले आतां ते पुरा पर्वत पालके पुरक पयस पयसून सीधा रस्तो जाता निजा देवा थंय वचूंक एक नीट रस्तो जाता वय म्हज्या मोगाळ बाबान आनी भयणीनो ते लोक गवळीनातले बकरे बरी जावन आसतले आमचो देव जावन आसा गवळे बरी सुकोन गेल्ल्या बकऱ्या फाटल्यान तो वेता हर एक परसा ताका इम्पॉर्टंट हर एक परसा ताची म्हत्वाची आमी देवा कितले पयस गेल्यार आमच्या पातक्या वरवीं देवा कितले पयस गेल्यार देव आमच्या फाटल्यान येता आमकां सोदून तो येता तो आमी आमची पातकां वळखून घेतल्यार ताका संतोश जाता आनी तो आमकां आरोवन धरता ताच्या मोगान रावंक तो आशेता त्या देखून म्हज्या मुगाल बाबान आनी भयणीनो आमकां आमी देवाक समर्पण दिवया देवाच्या मोगान रावंक जजल करपा ह्या मेसाच्या बळीदान मागून घेवया आमेन D1 पानसंको 308 पेज 38 D1 Abba Bapa Sergincha Kevundo Geva Ratamasan Kristacha Yamka Punya Vaina Sangi Bapa जीवनामचे दिता तुका पुरो आमकां तुजी कृपा दुसरे खंयचे आमकां नाका म्हज्या बाबा भयणीनो म्हजें तुमचें बलिदान सर्व देवा बापाक जावन मागात हे तुमच्या हातांतलें बलिदान आपल्या मनाकने महिमेक आमच्या आनी आख्या पयसुबेच्या दावा सर्वस्फोर म्हणून घेऊ मोगाल बापा तुज्या नांवाची महिमा परगटूंक पवित्र आत्म्यान भगवंत अमरसाचे मन आनी कालीज बाबा ताच्या उजवाडान भरले ह्या पवित्र यज्ञाचे बटवणे वरवीं त्याच उजवाडान आमी बरोवं हे आमी मागता तुज्या पुताचे नांवे आमेन सर्वेस्व तुमचे सोबे आसूं तुमचे सोबे आसूं आमची काळजां उबारुया आमीन ती सर्वेस्परातय उबारता सर्वेस्वर आमच्या देवाक दिन वासूया वय अशें आमी करूंक फावो सर्वेस्पुरा पवित्र बापा सर्वपुजनच्या देवा सर्व कालीन सर्वते जेजू ख्रिस्त आमच्या समया वरवीं आमी तुका दिन वासूंक फावो हो कायदो दिसान आमच्या फायद्याचो तो किरकोळ मनशापण घेवन पयले फावटी आमच्या मदीं आयलो तेन्ना ताणें तुजें पुरविल्लें येवजन पूर्ण केलें आनी सासणीक ताळणेचें दार उगडलें हे वरवीं तीर धरून आतां आमी आशेतावन ते तुवें बसयले तेणे तो वैभवान परतून येतालो तेन्ना आमकां फळां मेळटलें देखून आतां देवदूतान श्री दरबार संगाती तुजे मेमेचे कीर्तन आमी निरंतर गायता Povi darbara so सर्वेस पोतू सर्गानी संसार बोला तुझ्या वैभवा उसई तुका जय जय सर्वेस पोराचे नावी येता ताका जय सर्गी तुका जय जय सर्गी तुका जय जय बापा खरंच तूं पवित्र तुवें सगळ्या पवित्रपणाची सर तुज्या पवित्र आत्म्या धाडून हे तेणी पवित्र कर म्हूण मागता जावं ती आमकां आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ताची कूड आनी रगत आपल्या क्रिश्चन क्रिस्मस सुमेच्या आदी ताणें उंडो घेतलो
तुका तीन वाचून तो मोडलो. तो आपल्याशी सांग दिलो आनी म्हळें, हो तुमी स्मेस घेयात आनी खायात, ही म्हजी खून तुमचे पसत समर्पणची. त्याच बरी जेवण जाता आसतना कास घेतली. तुका 9व्यान दिन वाचलो, ती आपल्याशी सांग दिली आनी म्हळें, तुमी सुमेस घेयात आनी हांडले पियेयात, ही म्हज्या रक्ताची खास. 9व्या आनी ससणी कराचे हेरेगत पातकांचे बक्षाने मेलच्याक तुमचे पसत आनी सुमेस मनचे पसत वरवतले, हे म्हज्या उडासा करात. Bavata sakut pergetuya. जेजू मेलो, जेजू जीवन झाला, जेजू नव्यान येतो. बापा जेजूच्या मरणाचो आनी पुन्हा जिवंतपणाचो आमी भक्तीपणे उडास करता आनी हो जिविताचो उडोवन सर्वांची कास मारपिता. तुजे मुखार येवकांची सेवा करूंक आमकां फावो केले देखून आमी तुका हातीन वाचता आनी जेजूची कोट आनी रगत सवतला मातसो मेजता पवित्र आत्म्यावरवी एकठांय कर म्हूण नम्रतेन मागता. सर्वेस्पुरा आख्खे पृथ्वीचे विस्तारिल्ल्या तुज्या पवित्र सभेचो उडास कर. फ्रांसीस आमच्या भगेन बापा, पेटा पावल आमच्या गोळी बापा आनी सगळी येजाकी वर्गा बराबर तिका प्रेतमकांत वाडय. पुन्हा जिवंतपणाचो भरोसो दरम्यान ती आमच्या भावा भयणीची काकूत कर. प्रत्येक जावन आमच्या कुटुंबान अंतरल्या सर्वांचो आमी उडास करया. तांकां आनी तुजे इश्टगण सुमेस्तांक तुज्या पडसळ मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा सुमेस्तांची दया कर म्हूण मागता. ओंकार मुरी देवाची माय संगाती, सांजुचो पती संत आनंद जॉन्सन, जोसेफ फ्रिनाडमेट्स, येसुरचे सर मार्तीर, भगवंत धर्मिलता, भगवंत आम्ब्रोस आनी सर्व काळीत तुका मनवल्या त्या सगळ्या भक्ता बराबर ससनाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांच्या संगाता तुजी महिमा आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. त्याच जेजू वरवीं, त्याच जेजू संगाता, त्याच जेजू पवित्र आत्म्याच्या एकपणा सर्वोद्वेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका ससनाच्या ससना. आमेन. आमच्या सुरणाची आज्ञा मनात धरून ताणें शिकयली प्रार्थना दीर्घेर म्हणुया. आमच्या बापा सर्गींच्या, तुजें नांव पवित्र जावं, तुजी रास कायम, तुजी खुशी सर्गात जाता तशी संवसारांत जावं. आमचो दिसपट्टो ग्रास आजून गांधी आनी आमची चुकयल्या बुरशिता तशी आमची पातकां मागोस आनी आमकां ताळें पडूं नाका पूण वायटांतले आमकां निवार. सर्वेस्पुरा सर वायटांतले आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सर्वच काय आमकां दी. सर्गेंचे भाग आनी आमच्या सुरेंद्र जेजू क्रिस्त येणे बरोवचे आत्रतले आमकां तुजे उदार काकोचें सर पात्यांतले सुटय आनी सर आकांतांतली वाटय. कित्या आरज वडकी पदव्यानी महिमा तुजी ससनाच्या ससनाक. समया जेजू क्रिस्ता तुवें तुज्या धर्मितांक म्हळें, तुमकां शांती दवरता, म्हजी शांती तुमकां दिता. आमच्या पातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेची ज्या भोवताची दिश्ट घाल आनी तुजी खुशी प्रमाणे तुका शांती दी एक वटा सांबाळ. तुमची येताय आनी राजवट चलयता ससनाच्या ससनाक. आमेन. समयाची शांती सदांकाळ तुमचे सोवें आसूं. तुमचे सोवे आसो. मोग आसूं आनी एकवटाच गुर्त सांग एकामेकाक शांती दियात. देवाची शिडी संसाराचे पाप करतले आमची काकूत कर.
देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमची कबूल कर. देवाची श्री संसाराचे पाप करतले आमकां शांती दी. हे देवाची शले संसारची पाप करता ती शलेच जन आपिलांती सुभागे सुमिया तुमचे चुका फोना बुद्धस मुकाबले केले. गीत संको F Ikra pan संको 7 आणि 7 पेज 67 F11. सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी खानान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका. मोगान तुवें तुकाच बेतोन दिलो म्हाकाच तुवें दिवच्या कुर्सार मेलो. उंड्या वायनान तुकाच समर्पिलो सोम्या गवळ्या म्हज्या सोम्या अर्गा तुका सर्गी काळान तुवें पोसलाय म्हाका सोम्या अर्गा तुका. अत्रेगाच्या कुंभाराचे मागणे मोगळा जेजू मोगळा जेजू तूं पवित्र सक्रमेंतांत तुबो पवित्र सक्रमेंतांत खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. खरोच हजर आसाय म्हूण हांव पाती येता. हांव सर वस्तू प्रास हांव सर्वस्तू प्रास तुजो चड मोग करता तुजो चड मोग करता आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. आनी तुका म्हज्या आत्म्यान घेवंक आशेता. जेजू ह्या घडये जेजू ह्या घडये तुका हांवें पवित्र सक्रमेंत घेवंक आसाद दितरी तुका हांवें पवित्र सक्रमेंतान घेवंक साथ दितरी आत्मीक रितीन तूं म्हज्या काळजांत ये. आत्मीक रितीन म्हज्या काळजांत तूं ये. तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन तूं म्हज्या काळजांत आसाय म्हूण पातयेवन हांव तुका वेंगून धरता हांव तुका वेंगून धरता आनी हांव तुजे ते संपूर्ण एकवटीत जाता. आनी हांव तुजें तें संपूर्ण एकवटीत जाता. जेजू तुजे तांव केदिंगस हांवें जेजू तुजें तावन केदिंगस हांवें वेगळा जावंक म्हाका सोडी नाका. वेगळा जावं म्हाका सोडी नाका. आमीन. आमीन. प्रार्थुया. सर्वेस्पर आमच्या बापा अमृत दितल्या जिवनांत आमी दोदोश जाल्या तांचे घटायेन भगेवंत अमरसाची देख घेवन धैर्यान आमी तुज्या मोगाच्या मार्गान दावोदावी वचूं आनी सर्गार आमार जिविताच्या जिवनाचे उतरावर्ती करता संपूर्ण हे बगूंक ससनाक आमी दोदोश जावंक फावो कर. हे मी मागता तुझ्या पुता जेजूचे नावे. आमेन. सर्वेस्पर तुमचे सोवे आसो. तुमचे सोवे आसो. आणि सर्वदा देव बाप पूत आणि पवित्र आत्मा तुमचेर आशीर्वाद घालूं. आमेन. वचून येयान क्रिस्ताच्या मोगान आनी शांती तुमकां धाडता. देवाचे वळूकार. स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची स्तुतिक सौम्याची धन्या देवाची स्तुतिक रायाची रायाच्या रायाची. काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना. काळजा तुमची नितळ करा जेजूच्या येण्या मोना तुमची पवित्र करा देवाच्या माना. लागी सरा उर्बेन तुम्ही बापाच्या सेवे उर्जित करा देणी तुमची सर्गीच्या राजा.